जिलबी करपाक हालीं खाड काडपाची फडकी घालूंक लागल्यात. एफडीएन ब्रेस्तारा धुळेरांतल्या सुंदर फुडाचेर मारिल्ले धाडींत फडकी घाल्ली जिलबी जप्त केली. खाड काडपाक वापरतात ती फडकी हालीं जिलबी करपाक घालतात म्हूण एफडीए सांगता. एफडीएन म्हापशें करासवाड्यावेल्या गोवा बेकरीचेरूय धाड घाली. दोनूय कडच्यान मेळून 50,000 हजारांचो माल जप्त केला. गोवा बेकरींत भेसळी सामान आनी तारीख नाशिल्ली खाणाची पाकिटां एफडीएन जप्त केल्यांत. आज आमी हांगा सकाळीं फुडें ही गोवा बेकरी म्हणून हांगा एक रेड घातला. ही बेकरी करासवाडाच आसा आनी ही बेकरी विदावट लायसन्स चालू आसा आनी हेजो ओनर नबी हुसेन म्हणून हेका आमी लास्ट 2 टायम वॉर्निंग दिवन नोटीस तो काडलेली, शोकोज काडलेली, बट स्टील तो तेजें प्रोडक्शन चालू आसा. विदावट लायसन्स ऑपरेट केला हेंकां 6 म्हयने इम्प्रिजमेंट आहा आनी कमीत कमी 5 लाख पर्यंत फायन आहा फॉर मिसब्रँडेड फूड आर्टिकल. आयज आमी एक सुंदर फूड प्रोडक्ट धुळेर म्हापसा हांगा आनी एक मॅन्युफॅक्चरींग युनीट स्वीट्स करता ते आमी इन्स्पेक्ट केलें. थंय आमकां ही फटकी सापडल्या. ही फटकी जनरली सेवींग करतात तेन्ना वापरता, पूण हे मनीस आतां हे जिलेबीन वापरपाक लागल्या. जिलेबीन वापरता ते आनी ती जिलेबी आमी आतां सीज केल्या. जवळ जवळ 3 किलो जिलेबी आसा आनी एलम जे यूज तो करतालो तें बी आमी सीज केला. मडगांवकारांक पार्किंगाची शिस्त लावंक पे पार्किंग सुरू करपाचो मडगांव पालिकेचो विचार चल्ला. त्या खातीर पालिकेचे अधिकारी आनी येरादारी पुलिसांनी मेळून ब्रेस्तारा पळोवणी केली. पे पार्किंगाच्या प्लानाचेर रोखडोच निर्णय जातलो म्हूण उपनगराध्यक्ष धनंजय मयेकारान उलोवन दाखयलां. मडगांव शारांतल्या पार्किंगांक शिस्त लावपा खातीर पे पार्किंग चालू करपाचो मडगांव पालिकेचो विचार आसा. मडगांव पालिका अधिकारी आनी येरादारी पुलिसांनी शारांत पळोवणी केली. मार्केटान सामकें व्हेरी कंजेस्टेड जाता तशें कोणीय पार्क करून कशें वता. सो तातूंत एक शिस्त हाडपा खातीर, एक डिसिप्लीन हाडपा खातीर आमी कितें करपाक येता, आमी आतां विजीट दिली आनी कितें कितें करूं येता. इवन आमचें जें प्लान आसा पे पार्किंग करपाचें तातूंतल्यानूय खंय खंय जागे आमी आयडेंटिफाय करपाक शकता. ताजेर आमी आज एक इन्स्पेक्ट केली सायट आनी डिटेल वर्कआवट केला. मडगांव शारांत रोखडेच पे पार्किंग चालीक लायतले अशें पालिकेचो उपाध्यक्ष आनी मार्केट कमिटीचो चेअरमॅन धनंजय मयेकारान सांगलें. आमी एक आढावा घेतलो, म्हणजे तेणी थोडे प्लेसीस तेणी इनलँड रायटींग दिला खंय की खंयचे खंयचे प्लेसीचेर आमकां पे पार्किंग करपाक मेळटा, खंय चान्स पडटा ते आमी पे पार्किंग करतले. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान सावियो डायस. दक्षिण कोरियांत जावपा आशिल्ले बेसबॉल वर्ल्ड कपांत गोंयचे 4 चलयांक भारताच्या पंगडांत खेळपाक वेंचून काडल्यात. बेतीचें शरल डिमेलो, म्हाड्डोळचें अनुषा मुदाळकार, सांगेचें सोनाली मळीक आनी बोरयेचें दीपलक्ष्मी अवटी सध्या नेटान प्रॅक्टीस करतात. हे सर्ती खातीर गोंयचो दिलीप नायक भारताचो कोच म्हूण नेमला. बेसबॉल वर्ल्ड कप ह्याच म्हयन्याचे 21 ते 25 तारखे मजगतीं जाता. बोरयेच्या पंचायत ग्रावंडार भारताचो कोच दिलीप नायक गोंयच्यान सिलेक्ट जाल्ले चलयांची प्रॅक्टीस घेता. फायनल कॅम्प हैदराबाद शारांत जातलो आनी भारताची टीम 20 तारखेर दक्षिण कोरियान पावतली. हैदराबाद कॅम्पाक वचचे पयलीं गोंयाक आमी प्री इंटरनॅशनल कोचिंग कॅम्पाची जी पूर्व तयारी म्हणून आसा ती आमी गोंयाक स्टार्ट केल्या. म्हयनो वयर जालो, पावस खूब पडलो. पयलीं सुरवातीक आमी मडगांव नेहरू स्टेडियमार प्रॅक्टीस करताले, भायल्या ग्रावंडार कांय शक्य जालें ना. आमी मागीर भितरले ग्रावंडार येयले. नेहरू स्टेडियमाचो टार आहा थंय बेश्टी सिंपल थ्रो मारपाचीच प्रॅक्टीस शक्य आसा आनी कांय शक्य ना. तेजे उपरांत आमी ह्या ग्रावंडार येयले, बोरये पंचायत ग्रावंड, जो आमी सुरवाते सावन सुरवात एक्चुअली बेसबॉलाची ह्याच ग्रावंडार केल्ली. बेसबॉल ज्या वेळार 94 सुरू जालें तेन्ना हांगाच आमी कॅम्प घेतलो. गोंयांत बेसबॉलाची आनिकूय उदरगत जावपाक शकता, पूण ह्या खेळा खातीर खासा ग्रावंड जाय अशें दिलीप म्हणटा. ग्रावंड जावप हें सामकें गरजेचें. आतां जो आमी परफॉर्मन्स दितात, आमी नॅशनल लेवलाचेर गोवा टीम म्हूण परफॉर्मन्स दिता, ती परफॉर्मन्स ह्या भुरग्यांची जिद्द आनी चिकाटी प्रॅक्टिसी रेगुलर येवपाची. गोंयच्यो ह्यो 4 चलयो आनी कोच दिलीप भारताच्या पंगडाक उंचेल्या पावंड्यार व्हरपाक भरपूर कश्ट घेतली हातूंत दुबाव ना. शरल डिमेलो, मागीर दीपलक्ष्मी आवती, अनुजा मुदाळकर, सोनाली मलिक ही वेल एक्सपिरियन्स प्लेयर. देशभर ती खेळ्ळ्यात, कितलीशीच नॅशनल केल्या आनी कितलीशीच गोल्ड मेडल तेणी घेतल्या. त्या भायर silver, bronze, right from school level ती सब ज्युनियर एजीचे आज सुद्दां खेळटा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. इतल्याने खबरांचे हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.